टीचर्स पे प्रेशर की बिलांची वार्ड भरमसाट जाला म्हणजे हे लाते किरे हावे आज मगायसा फक्त एकाच पेपरान हाडला ती तरुण भारताच्या आज आयला की लायटीची बिलांची भरमसाट वाड जाल्या म्हणून पण हांवें ज्या वेळाचेर ही इन्क्वायरी करतकच म्हाका अशें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की इट इज ओन्ली द रिकमेंडेशन ऑफ दॅट हें ज्या हेने जी कंपनी आसा तेंच्यानी रिकमेंड केल्या सरकारान तें अजून एक्सेप्ट करूं ना. म्हाका दिसता ह्या पेंडेमीक सिच्युएशनाचेर जें कितें पेपरार आयलां तें एक्सेप्ट करचें न्हय सरकार करचो ना हें हांव 100% सांगता. आनी कारण ह्या सिच्युएशनाचेर हें कोणाक परवडपाचें ना आनी सरकार तें एक्सेप्टूय करचो ना. हांव आतां उलोवपाक कारण हांव आतांच उलयतालो पळोवपाक तो मुख्यमंत्र्यांचो फोनूय म्हाका लागना पूण म्हजें हांवूय तांचे कडेन उलयतलो की तें जें कितें रिकमेंडेशन केलें तें एक्सेप्ट करपाक अशें हांव सांगता. इट्स ओन्ली द रिकमेंडेशन. तंगडे बाबा जे कितें सगळे दर घातल्यात अथवा सगळे कितें येले चुकीचे आसा म्हणटात 100% कारण तें पळय पळय फायनली कोणें तरी रिकमेंड केलें म्हणून तें घेवं जाय अशें ना. एक्सेप्ट करप किंवा रिजेक्ट करप हें सरकाराच्या हातीन आसा आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा ह्या सिच्युएशनाचेर अशा तरेची दरवाड ही सरकार केन्नाच एक्सेप्ट करचो ना इतलें हांव ठामपणे सांगपाक सोदतां. तुमी कितें आतां फाटी घेतले सद्याक कितें येयला तें इट इज रिकमेंडेशन तें एक्सेप्ट करप की ना करप हें सरकार ठरयतलो. ह्या अशा सिच्युएशनार खंयचें सरकार एक्सेप्ट करतलें करचेंच ना न्ही त्यामुळे तें इट इज जस्ट अ रिकमेंडेशन इट इज नॉट फायनल सरकारान एक्सेप्ट करूं ना तें.